भुरग्यांनी सगल्यांनी हात जोडचे, वाती सकला धरत बांकाचेर, वाती बांकाचेर धरत सगल्यो. कीप युअर कॅन्डल्स ऑन द बेंच. झॅकरी, कीप युअर कॅन्डल ऑन द बेंच. फरहान, कीप युअर कॅन्डल ऑन द बेंच. Niola and Zamila, please move sideways. Please move sideways. Let the children see. Move sideways, please. Thank you. भुरग्यांनो आनी आवय बापायनो सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयज ही समरमणी करता आसतना खुशालकायेन करुया. ह्या भुरग्यांच्या काळजांत पयली फावटी जेजू ह्या पवित्र संस्कारांतल्यान येता जाल्यार खुशालकायेन ह्या भोव पवित्र संस्कारान आमी वांटो घेवया, आमचे जबाब व्हडल्यान दिवया आनीक उमेदीन हे भेटेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमचे फिरगोजेंत एक व्हड खुशालकायेचो दीस. आयज एक बरी आनी लांबडीक तयारी करून 22 सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच पावट जेजूक आपल्या काळजांत घेवन फुडें सरल्यांत. आनी ह्या व्हड दिसाक आमी विशय घेतला तो जावन आसा जेजूक आमच्या काळजांत घेवन ताचो उजवाड सगल्यांक शिंपडावया. जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जेजू जालो एक अखंड भावार्थाचो खांबो आमा सोमेस्तांक. कांय भावार्थ जागोवपी खांबे आमच्या ह्या सुपुल्या भुरग्यांच्याय जिवितांत आसात. ती जावन आसा आवय बापूय.
बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं तांच्या आवय बापायन तांकां भावार्थान मुलावी शिकोवन दिली. जेजू उजवाड म्हणून तांच्या काळजांत हें सोत रिगोयलें. यादनीक आमचे यादनीक तांकां जेजूचो उपकार देवाच्या उतराची वळख दिवन आनी हेर संस्कारा वरवीं ते तांकां भावार्थान वाडयतात. आमची पातकां बोगसून परतून उजवाडाक हाडूंक आनी बऱ्या मार्गार चलोवंक शिकयताय. संदेशकार दर आयताराक संदेशकार तांकां दोतोनींत देवाच्या मोगाची आनी जेजूची खबर सांगून भावार्थान वाडयतात. आपलो वेळ भुरग्यांक दिवन तांकां देवाशी लागीं हाडूंक तीं खूब वावुरलीं. गोंयचो सायब सान फ्रांसीस शायर गोंयांत येवन सान फ्रांसीस शायर कापीन वाजून भुरग्यांक आपयतालो आनी दोतोन शिकोवन भावार्थाचें बी ओंपतालो. सांत जुजे वाज आमचो गोंयचो आपुरबायेचो सांत जुजे वाज सगल्यांक भावार्थान वाडूंक आदार दितालो. तो श्रीलंकेंत गेलो आनी थंयसरल्या लोकांचो भावार्थ घोट केलो. हें उखूण खांब्या वरवीं आमच्या भुरग्यांक जेजू भाशेन जावंक भावार्थान तांच्या काळजांत जेजू घेवंक ताचो उजवाड सगल्यांक शिंपडावंक तशेंच जेजूची भुरगीं जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताचो उजवाड सगल्याक शिंपडावया. भुरग्यांनो, आयज हो उजवाड सगल्यांक शिंपडावंक तुमी जेन्ना तयार जातात देवाक आर्गां दिवया. आनी जेजू आमच्या काळजान येवन जेन्ना हो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक आमकां आपयतलो तेन्ना आमकां जायत्यो घडये चुकी सांपडटल्यो. आमी चुकतले आनी हाचे पयलीं आमी भुरगीं कशीं वाडलेलीं कशीं चुकल्यान. देखून हे मिसाचे सुरवातेक देवाचें बोगसणें हे प्राचिताचे रितीन आमी मागुया. मोगाला जेजू आमच्या आवय बापायन आमकां मोगान आनी आपुरबायेन तुजी वळख दिवन वाडयली आनी भावार्थाची बुनयाद आमचे भितर घाल्ली. पूण जायते फावटी आमी सगळीं मागणी करिनासतना रावल्या, फोट मारल्या. आमच्या उतरांनी आनी कोन्यांनी आमी सगल्यांनी आमच्या देवाक तशेंच आमच्या आवय बापायक दुखयल्या. आमकां बुगोस. Ami tuka
तूं संवसारांत सेवा करताय आमची गागोत कोर. तूं बापाच्या उस्त्याक पोसला आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याक सांगाती देवा बापाचे मोयने. Jezu Christa, eklos tu powi, eklos tu spod, eklos tu pod, प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवणारा, तुझ्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक हो जापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडूय. अशें तुजे सोडवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक बरो. हे तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जुदेयाक तान कांय मनीस आतोकेक येवन भावा भयणीक अशें शिकोवंक लागले, मोयजेसान स्थापलोले चाली पोरमोणे तुमी सुनोद करिनात जाल्यार तुमी तारण सोडूंक शकनात. हे वेशी पावलू आनी बार्नाबासाचो ह्या मनशा कडेन मोठो विवाद जालो आनी पावलू आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सोबेंतल्या थोड्या जाणांनी जेरुसाल्याक वचून ह्या तोट्या विशीं धर्मदुतांक आनी जाणटे कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. जेरुसाल्याक धर्मदूत आनी जाणटे ताचे आयकून एकठांय जाले. जायते भासाभास केल्या उपरांत आपणा मदल्या थोड्या मनशांक वेंचून काडूंक आनी पावलू आनी बार्नाबासा सांगाती आतोकेक धाडूंक धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी आख्खी पवित्र सोबेक बरोबर थाराव घेतलो. जुडास आड नांवान बासाबास आनी सिलास हाका ताणें वेंचून काडले. ते भावा मोदें मोटवाचे मनीस आसले. ताचे कडेन ही चीट ताणें बरोवन धाडली. धर्मदूत आनी जाणटे, तुमचे भाव आतोकेक सिरियेंत आनी सिलिसेंत विदेशां मदलीं आमची भावा भयण जाल्यार तांकां नोमान करात. आमच्या मदल्या थोड्या भावांनी आपले शिकवणेन तुमकां घुसपायली आनी तुमची मनां उचांबळ केली म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक तांकां आमची कसली रजा नासली. देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकोश्टान घालून फाटीं सरूंक नात. ते आमच्या भोव मोगाच्या बार्नाबासाक आनी पावलो बरोबर आमच्या मदल्या थोड्यांक वेंचून काडूंक तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायलें. म्हणटच हाचे बरोबर जुडासाक आनी सिलिसाक आमी तुमचेशी धाडटा.
हें चीट आमी बरयल्या तेंच तें तुमकां तोंडान सांगतलें. हे गरजेचे कायदे भायर आनी कसलेंच वजन तुमचेर घालिना जावं पवित्र आत्म्यान आनी आमी गोमती पिळून मारलेल्या मोनजातीचें मांस खावचें न्हय. पोजडपण पयस करचें. ह्या वस्तूक पाठ केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतले. नोमान. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब गायन करून जातलो. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाखाणू. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाखाणू. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाखाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी मनीस पृथ्वेर तुज्यो वाटो ओळखतले. तूं एकलोच सोरोंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. आमचो जबाब राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाखाणू. राष्ट्रा मुरगोटू सोतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं निया पोरमोणे जोडटी कोत्ताय. निती पोरमोणे कोत्ताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. आमचो जबाब राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. आमचो जबाब राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाखाणू. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. आत्म्याच्या बोळान एका देवदूतान म्हाका जुआवाक एक उंच दोंगराचे तोंगशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुजालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गांतान देवा सोशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरून देंवतालें. एका भोव मोलादीक मानका पोरी आनी एका सुर्याकांत गोमेडा वोरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पारयाक 12 दारवोंटे. दर एक दारवोंटो एक एक देवदूत राखतालो. दारवोंट्याचेर इस्रायलाच्या पुतांदुआंच्या 12 कुळांचीं नांवां बरयलोलीं आसलीं. उदेंतीक 3 दारवोंटे, उत्तरेक 3, दोखणेक 3 आनी ओस्तोमतेक 3 दारवोंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुन्यादीचेर बांदलोलो आनी त्या बुन्यादीचेर मेंढऱ्याच्या 12 धर्मदुतांचीं नांवां बरयलोलीं आसलीं. शारांत हांवें देव मंदीर पळोवंक ना, कारण ताचें देव मंदीर म्हणल्यार सर पदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी मेंढरो.
शाराक सुर्याच्या व चंद्राच्या उजवाडाची गरज नासली, कारण देवाचे मोहिमेन तें पळजळटालें आनी मेंढरो जावन आसलो ताची दिवली. देवाचें उतोरें. देवाचे वळखार. उद्गार. Salve spora, soy, salve spora. Salve spora, soy, salve spora. Salve spora, soy, salve spora. Salve spora, soy. जेजून म्हणलें, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतल्यो. Salve spora, soy, salve spora. Salve spora, soy, salve spora. Salve spora, soy, salve spora. Salve spora, soy. Sorvispo तुमचे सोवे आसू. जुवावा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतल्यो आनी ताचे सवें तिकाण करतल्यो. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय, पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण पवित्र आत्मो म्हजे नांवेन बाप तुमकां धाडटलो तो शारोती तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सोत तुमच्या मनांत हाडटलो. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबोड वो बेसूड जावं न्हय. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सुरी वेता म्हूण तुमी सोंतूच बरी जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजेहून व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरचे खातीर आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी म्हज्या पयलो कोमयाव घेतात त्या सुपुल्या भुरग्यांनो, तुमी आज कोणाक घेवंक वेतात? मास्क काडात, सगळे मास्क काडात. कोणाक घेवंक वेतात तुमी? जेजूक घेतात. म्हणटूच जेजूक आमच्या काळजांत घेवन ताचो उजवाड सगल्यांक शिपडावया. हो आयचो आमचो विशय. म्हणटूच कोणाक काळजांत घेवया? जेजूक. जेजूक आमच्या काळजांत घेवन ताचो उजवाड सगल्यांक आमी शिपडावया. आमी एका भुरग्याची जायते पावटी स्टोरी आयकल्या. पाद्रीनी सांगता आसतनाय आमी आयकल्या एका ब्लेसेड म्हणून आयकला. पाप साहेबान परगूट केला. कोण तो? तोर्नाटो. कोण तो? तेजें नांव? तोर्नाट नांव कितें? कोणूय जाणा? पळया. जाणात? बरें, आमची कॉयर मेंबर्स आसात. कोण तो तोर्नाटो? एकलेच सांगता, कार्लो आकुतीस. बरें, ह्या तोर्नाट्यान आपल्या जिवितान तुमचे भाशेन आसतना जेजूक आपल्या काळजान घेतलो. तुमी आतां ल्हान भुरगीं आसात, 7 वर्सां 8 वर्सां.
When he was small, he received Jesus in his heart. And he went for the first Holy Communion in the church. So when he went for the first Holy Communion, he was filled with joy. कुशाल तो असलो. आज तुम्ही कुशाल आसात ओयो ना? ओय, यू आर हॅपी. कित्याक? कोणाचो मामी येयला, कोणाचो डॅडी येयला, कोणाची डॅडी येय नासलेलो आयज मिसाक येयला, कोणाची मामी नासलेली आयज मिसाक पावल्यान. सो यू आर व्हेरी हॅपी. कोणाची ग्रॅनी येयल्या, कोणाची आंटी येयल्या, कोणाची गॉडमा येयल्या, कोणाची हेर सोयरीं दायरी येयल्यात. सो यू आर व्हेरी हॅपी बिकॉज they have come to participate in your happiness. कित्याक तुम्ही जेसूक तुमच्या काळजांत घेवूंक ह्या देव मंदिरांत तुम्ही आयल्यात. तीच भाशेन कार्लो आकुतीस कुशाल जालो. आपल्या आवय बापाय बरोबर तो देव मंदिरांत आयलो. आनी देव मंदिरांत जेन्ना तो आयलो तेन्ना पयली वस्त ताणें पळयली म्हजे बरोबर आनी भुरगीं आसात. पूण सगळीं बिजी. कोण आपल्याची कॅन्डल पळयता, कोण आपल्याचे ड्रेस पळयता, कोण आपल्याचे क्राउन पळयता. पूण तो उगीच इगोजेन येवन पयलें ताणें दिमी घातली. He knelt down and he prayed this way. He said, Jesus, I want you to come into my heart. Let me be a light for others. May you live in my heart always. हे तेची उतरां. काय बरी उतरां ह्या भाग्यवंतान जेसूक म्हणली, Come into my heart, let me be a light for others. मोगाड म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो आनी मोगाड बाबा भयण्यो, आज आमी आमच्या पयल्या कम्युनियाचो ह्या भुरग्यांक पडून उगडास करता. आनी हाका लागून जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां काय बरी उतरां म्हणटात. तुमी तुमचें काळीज उचांबोड वो बेजूड जावं नये. बी नॉट अफ्रेड for I am with you. Let your heart not be frightened. Let your heart not be troubled, for I am with you. काय बरी उतरां जेजूची आमकां. आनी हाका लागून आयचें पयलें वाचप आमी आयकता तें काय बरें धर्मदुतांच्या इतिहासांतलें. तातूंत 2 वस्तू सांगता, थोडक्यान सांगता. 2 वस्तू करूंक लायलेल्यो. पवित्र सभा जे जुदे वाचले ते पयले क्रिस्तांव जाल्ले म्हणून 2 वस्तू ते करताले सदांच. मोजेसाचें शास्त्र आनी सुनोत. देव मंदिरान वचून सुनोत करताले, सर्कमसिजन. म्हणटकूच हें करूंक ते दुसरे जे विदेशी आसले तांकांय करूंक जाय म्हूण ते मागताले. जेन्ना पावलो आनी बार्नाबास प्रवचन करूंक गेले अंतियोकेक, तांचे कडेन ते जुदे झगडीं करूंक लागले. तुमी विदेशांत क्रिस्तांव केल्यात, दे आर नॉट क्रिश्चियन्स एट ऑल बिकॉज दे आर नॉट फॉलोईंग द लॉ. तांणी आमची जी मोजेसान शास्त्र दिलां, मोजेसान आब्रामाचे उद्देश आमी जी सुनोत करता ते करिनात. म्हणटूच वॉट डीड पॉल एंड बार्नाबास डू? ते काडले आनी वडिलांशी गेले आनी तांणी दे कॉल्ड फॉर अ जनरल मिटींग. सभा मागली आनी ते सभेन थाराव घेतलो. तांणी सांगलें आमी पुनर्जीवन जाले जेजूचेर विस्वास दवरता. म्हणटूच मोजेसाची आमकां जे मांदामेंत दिल्यात ते कायदे आमी पाळूंक गरजेचे. मोजेसान आमकां जे शास्त्र दिलां तें गरजेचें, पूण सुनोत करूंक आतां गरज ना. कित्याक जेजू पुनर्जीवन जालो, आमकां सगल्यांक ताणें बक्षिलें. म्हणटूच आमी सुनोत करची गरज ना. तांणी चीट बरयली आनी पावलूक आनी बार्नाबासाक धाडूंक ना. कोणाक धाडलो? सिलास आनी जुदस तादियुस हांकां दोगांयकूय धाडले. आनी वच आनी पवित्र सभेक सांग कितें करचें. जे विदेशी आयल्या तांकां नोमान आमी करता. सुनोत करची गरज ना, कित्याक देवान जें दिलां
तें पुनूच शिवोवन पळोवं उद्देशी आमकां नवें शास्त्र फावो जालां. जेजूची आज्ञा बरे तरेन तांणी पाळची. कसली आज्ञा? सेवेची, प्रिती मोगाची. आमी तुमकां ह्या दोगा मनशांक पाठयतात, तांचे तुमी चीत दिवन आयकुचें. हें पयलें वाचप आज आमकां सांगता. आनी दुसऱ्या वाचपान आमकां बाग्यूस जुवांव आपल्याक कितें दर्शन दिसलें तें सांगता. तो म्हणटा आब्रामाक मोरिया ह्या दोंगरार देवान आपल्या पुताक आपलें अर्पण करूंक आपयलो, भेटवणी करूंक. आनी हेच दोंगरार दाविदान आपलें व्हडली पालास बांदली 2000 वर्सां उपरांत. आनी उपरांत सोलोमोनान थंय एक देव मंदीर बांदलें. पूण तो म्हणटा हे दर्शनान म्हाका 12 धर्मदुतांची नांवां दिसती पडलीं. देव मंदीर सर पदवेदार देव थंय आसलो. आनी शाराच्या सुर्याचे व चंद्राच्या उजवाडाची गरज नासली, कारण देवाचे मोहिमेन तें परजोळ्ळें. आनी थंय 12 त्या बुनयादीचेर 12 धर्मदुतांची नांवां बरयलोलीं आसलीं. म्हणटच जें कितें आब्रामान देवाक बोली करूंक येवजिलें तें जेजू आपूण बोली जालो, कुर्सार मेलो आनी आमकां नवें जल्म दिवन नवो प्राण दिलो. आनी हें जेजू आमकां सांगता, तुमी म्हजी उतरां आयकून ती सांबाळशात जाल्यार म्हजो बाप सांगता तितलें तुमी करूंक पावतल्यात. म्हणटच तुमी उचांबोड जायनाका. डू नॉट बी अफ्रेड. भुरग्यानो, यू आर गोइंग टू रिसीव जीसस. म्हणटच जो जेजू तुमच्या काळजान येतलो. He's going to come into your hearts. He's going to enter. It's a nice way that you are going to receive Jesus. तुम्ही जेजूक तुमच्या काळजान घेतले, ताचो उजवाड तुम्ही दुसऱ्यांक दिवंक जाव. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा तुम्ही स्वतूच बरी जावचें, कित्याक जें कितें हांवें बापा कडचें घेतलां तें हांवें तुमकां दिलां. सो ह्या दिसांनी तुमी जायते वस्तू जेजूचे सांगल्यात. आमी कोमयाव घेतात, कित्याक घेतात? जेजू कित्याक आमच्या काळजान येता, उपरांत आमी कितें बरें करचें दुसऱ्यांक, हें तुमकां शिकोवन दिलें ह्या दिसांनी. And what is it you are going to do once you receive Jesus? You are going to go and fight? कितें करतली? What is it you are going to do? You will go and fight with your brother? You will say bad words? Help others. What else you will do? Okay, pray to God. Then what else? आनी कितें करतले? चेडे सांगात. Yeah, honor your father. And what else you will do? Carl, what will you do? Keegan. Not say bad words. I will be good. I will do good work. If there is a study time, I will study. If mama tells me to do some work, I will help her. If my brother is there and I have to look after him, I will look after my brother and sister. If I have to go to school, I will get up on time. I will not be lazy. Mama, I don't want to go. Stomach is paining. I'm having headache. No excuse. Because you are going to become the disciples of Christ. Jesus will come in your heart. जेजू तुझ्या काळजान येतलो. म्हणटकूच तुवें बेजूड जावची गरज ना. You are not supposed to be all the time frightened. आतां कितें जातलें? टिचर म्हाका पनिशमेंट दितली. मामी मारतली. डाडा म्हाका तापतलो. No. Because Jesus is in your heart, He will give you that courage to spread the light to others. He will give you the strength to talk good things. He will give you the courage to help others. He will give you the courage to do your work properly. He will give you the strength to go and tell good things to others. Will you do it? Will you do it? Yes. आमी हें करूंक गरजेचें.
आनी तुमकां आवय बापायनो जेजू म्हणटा तुमची काळजां उचाबोड जावं नये. आज तुमी सगलो गोण कोत्तेल्यात, समोरुमणी कोत्तेल्यात, करात, गरजेची. पूण तुमच्या भुरग्यांक तुमी आवय बापूय कशी एक देख जायात. तुमी जेन्ना ह्या भुरग्यांक पयलो कोम्या आवाज दितात, आयजूच दिवन तें कबार करिनाकात. तांकां दिसपोटी देवाचो मोग दिवंक मिसा काडात. दिसपोटी तुमच्या घरांत पवित्र पुस्तक वाचात. देवाचें उतर वाचून देवाच्या उतराचो मोग तांकां दियात. हे देवाचें उतर वाचलां ताचे 2 उतरां नियाळात. देवाचें उतर तुमकां कितें सांगता ताचे वयर तुमचें जिवीत मांडून हाडात. May you be an example to your children. May you be an example to your neighbors. May you be an example to your own fellow brothers. दुसरी गोष्ट, आज तुमची भुरगीं पयलो कोंब्यो घेता आसतना काबार दोतोर ना. It is a process. It is a process of sending light to the whole world. जेजूक तांच्या काळजान घेवन तो उजवाड फांकोवंक they require more and more knowledge of Christ. म्हणटच दोतोरीक तांकां धाडात. वर्साच्या वर्सा दोतोर आतां दोतोरीक धाडटात ते फकत क्रिस्माक मागीर धाडटात निमाणी लूट करूंक. डोंट डू इट. भुरग्यांक बरे तरेनी दोतोर शिकोवन दी. May they know what is Christ, what are the teachings of the church, what are the teachings that Christ has taught in the Bible. May they learn good values in their life. अशें तुमी करतात तेन्ना जबाबदारीची आवय बापूय म्हूण तुमी दाखोड करतात. आनी तिसरी वस्त, तुमच्या आनी पेल्याचो मोग करूंक तांकां शिकयात. तुमचो आनी पेल्याचो. जायते फावटी सगल्यो वस्तू तुमी दितात भुरग्यांक. They get the best of dresses, they get the best of things to eat, they get best of things to spend, they get best of things to move around, boarding school, but value system is zero. कित्याक तुमी बरी देख तांकां जावंक ना. Teach them good values. जेन्ना तुमी बरे तांकां तत्वां शिकयतलीं, तुमची भुरगीं बरी नागरिकां जातलीं. When you teach them to sacrifice, they will learn to give to others. When you teach them how to do service to others, they will learn how to help others. जेन्ना तुमी तांकां कितेंय आपल्या जिवितान देख जावन शिकयतलीं, भुरगीं आपल्या जिवितान करतलीं. May you be a models like Mother Mary and Joseph. May you be a family like the Holy Family. आज जेन्ना आमी जेजूक येता तेन्ना ताचो उजवाड आमी दुसऱ्यांक फांकूंक ह्या भुरग्यांक आमी आदार दिवया. आनी भुरग्यांनो, तुमी जेजू काळजान घेतात तेन्ना जेजू तुमच्या काळजान येतलो. ताचे लागीं मागात, जेजू, मे यू कम इन आवर हार्ट्स that we may be a light to others, that we may give that radiance to others, and we may go out and proclaim you to others. अशें करूंक तुमकां सगल्यांक आदार मेळूं म्हूण तुमी ह्या वेळार त्याच जेजूक तुमच्या काळजान येता तेन्ना मागतले. हांव सगल्यांनी हात जोडून आपल्या जाग्यार बसून रावचें. ओगी बरें. दोळे धांकचे सगल्यांनी. प्रिच्या भुरग्यांनो, आतां जेजूक घेवपाक तुमची तयारी करता आसतना भावार्थ आमचो गरजेचो. आनी आमच्या आवय बापायन आमकां भावार्थ शिकयला, आमच्या दोतोनीन आमकां भावार्थ शिकयला. आनी तो आमी सोतमानता म्हणटा तेन्ना म्हणटा. जाल्यार आतां तुमचो भावार्थ तुमी सगळीं उच्चारात. तुमच्या हातान पेटलेल्यो वाती आहात, बरे भाशेन पेटोवच्यो त्यो सगल्यो वाती. उबी रावया.
आमच्या आवय बापाय बरोबर आनी पदून मदुनी बरोबर आनी आमच्या संदेशकारां बरोबर आमी हो भावार्थ उचारतल्या व्हडल्यान आमचे जबाब आमी दिवया. भुरग्यांनी वात मातशी उबी दवरची, सारकी दवरात. किगन, कीप युअर कॅन्डल प्रॉपरली. डोंट टच अदर्स. ती वात मातशी व्हडली जाता जाल्यार पालोवची, पोत्ती पेटोवची. Put off and start. प्रितीच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, पास्कांच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी धरचे खातीर ताचे सांगाता पवित्र स्नानान आमकां निकिपिली. त्याच पासत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाट करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो भासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उचारून सांगात, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोवचे खातीर तुमी पातकाक पाट करतात. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक. खोटेपणाच्या फुसलावण्यांक तुमी पाट करतात. ओय, हांव पाट करतां. सैतानाक, पातकाच्या बापायक तुमी पाट करतात. ओय, हांव पाट करतां. सूर पदवीदार देवा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात. ओय, हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मरेतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात. ओय, हांव सोत मानतां. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. ओय, हांव सोत मानतां. कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. ओय, हांव सोत मानतां. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें बोगसणें आमकां दिलां तो सर पदवीदार देव, आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. वाती पालोवच्यो. तुमच्यो वाती बांकाचेर दवरात पत्तून. उबी रावया. भुरगीं सगळीं उबी रावात. हात जोडात. आमचो देव भुरग्यांनो आमकां आयकता आनी आमची सगळी मागणी आयकून आमकां जें कितें बरें बरें फावो तें तो आमकां दिता. देखून सगल्या भावार्थान ह्या वेळार आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी जेजूची वळख आमकां भुरग्यांक दितना जेजूचेर भावार्थ दवरतल्यांक
बोरवाशीन सगळ्यांक मोगान वाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. फुडारीपण देवा कडसून येता, तर आमच्या देशाच्या फुडारांनी आपली सेवा करूंक पर्जेन तांकां विचून काडल्यात म्हूण वळखून सगलें खोटेपण सोडून दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आयज आमी 22 भुरगीं नितळ काळजान जेजूक शेवूंक तयार आसा. सदांच आमी जेजूच्या मोगान आनी बावाटान वाडूंक आनी ताच्याच मार्गां चलूंक बरीं भुरगीं जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आयज आमच्या भारतांत तशेंच हेर जाग्यांनी क्रिस्तांवांक खूब पिडापीड दितात. धर्म सोडून तांकां फुसलायतात. असल्या वेळार हें सगळें आमच्या क्रिस्ती भावा भयणांनी आपल्या भावार्थां खातीर रावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आमची देव संदेशकारां जायतो बरो वावर कोत्तात. तांचेर देवाची बेसावां मागतना अशींच तांणी सदांच जबाबदारेन जेजूचें काम फुडें व्हरूंक आनी ताचे भाशेन आमी भुरग्यांनी आमच्या शिकपांत जबाबदारेची भुरगीं जावंक बापाचें बोल तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. बो करून तुमच्या घरा पासत मागात. जण एकलो आमी मागुया. आमी जण एकल्यांनी एक दीस ह्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यां भाशेन जेजूक पयले फावटी पयल्या कुमन्यावांत आमी घेतलोलो. आयज आमी ह्या कुमन्यावांक कितलो मान दिता, कितल्या मोगान आमी हो कुमन्याव घेता. इल्लोसो वेळ आमकांच उगडास करून आमकां जेजूची कृपा मागुया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, आतांच तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरल्यात ती खालती मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी तुज्याच मोगान आनी आपुरबायेन ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पवित्र स्नानाची वात. आमचीं भुरगीं ल्हान आसलीं
तेन्ना तांकां दोवी नेसोन घालून आनी वात घेवन ताच्या आवय बापायक हे इर्गोजेंत हाडली आनी जेजूच्या नांवान यादनिकान तेल लावन आनी उदक ओतोवन तांकां पवित्र स्नान दिलें आनी तेचें नांव घेवन ही वात पेटयलोली ही पेट्टेली वाती भाशेन तांचो बावाड सदांच जिवो दवरूंक आमकां सगल्यांक आदार मागून हे वाती बरोबर आमचें जिवीत बापाक भेटोवया. केक. केक जावन आसा एक कुशालकायेची कुणां. केक चागतोच सगळी आमची कूड कुशाल कशी जाता. आयज आमचे फिरगोंचेत एक व्हड कुशालकायेचो दीस. ह्या सुपुल्या भुरग्यांच्या जिवितान जेजू पयलेच फावट भितर सरतलो आनी ताच्या जिविताचो आपूण दोनी जातलो आनी ताचें जिवीत कुशाल आनी गोड करतलो. सदांच मिसांत वांटो घेवन ही गोडसां ताणें चाकून ही केक आमी बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. आनी थोड्याच वेळान हो उंडो आनी सोरो जेजूच्या मांसा रोगतान बदलतलो आनी आमच्या सासणाचें जेवण तयार जातलें. जेजू काळजान घेतल्या उपरांत क्रिस्ती बावाटाची आनी जेजूचे नीज गोवाय कशें जिवंक ह्या वेळार आमच्या भुरग्याचें जिवीत आनी आवडे ह्या उंड्या सोरो बरोबर उबारुया. बेटोने वेडार गीत घेऊया. C6 पेज नंबर 30. C6. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. उबी रावया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा, गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका वपून दिता. जशें जायत्या कोणयांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकूंचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सासणाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योजना ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले हिच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तीच पोरी शेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें बारोतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात भारताचो गूट परगोटुया सोमयाची सूट आमी होडोकाता आनी एकाल्सितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रिथुमेचेर विस्तारलो तुज्यो पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सगळे यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर
आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची खरीत भाशेन आयज पवित्र संस्कारान पयले पावटी जेजूक आपल्या काळजान घेवंक तयार जालोया ह्या तुज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन सगलीं भुरगीं तुमची मागणी देवा मुखार दवरात. आवय बापायनो ह्या तुमच्या भुरग्यां पासत ह्या वेळार खरीत भाशेन मागात. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुतां बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या काळजान जेजू घेवन जेजूचो परजोळ आमी सुपुल्लीं भुरगीं सगल्यांक जावंक आमकां वेंचून काडल्या. जाल्यार सुपुल्लीं भुरगीं कशीं आमी जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. भुरग्यांनो हांसत्या तोंडान एकामेकाक पळोवन मोगान आमी शांती दिवया. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्लीं आमी सगळीं सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळून दिली. हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवं आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवं शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजूं हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
Jesu वांगडा कोरबेटोनी बापाक वेल्या समोर पिले जिवीत जाता मोलाचे तुकाच पेटोय सगळ्या काळजांत हीच ती बसोन आज्ञा सोदा कुशल मनान काळजा भोवती करया मोसोर कोरयांचे भोव कुशल मनान काळजा भोवती करया मोसोर कोरयांचे भोव येतू बाबा येतू भयणी जेजू वांगडा बसया आमी ताणेर बसया ताच्या उतरार बुकीत ताणेर कुडी रावता येया बसया देवा जेवणाक काळजांत वेंगोन देवाक पेल्या कुशल मनान काळजा भोवती करया मोसोर कोरयांचे भोव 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 येतू जेजू आमचे मोदे जास आमकां उतवाची भेट Zabolidan निर्वासनेचे odmiacie wolgotaicie Ekotucie amcie odbor Bapak pagoj amci bozor Kushal monan kaca bokti Korya musor koryancie vor Kushal monan kaca bokti Korya musor koryancie vor Yetu baba yetu boyni Jesu वांगडा कोरबेटोनी बापाक वेल्याक समोर पिले जिवीत जाता मोलाचे तुकाच पेटोय सगळ्या काळजांत हीच ती बसोन आज्ञा सोदा कुशल मनान काळजा भोवती करया मोसोर कोरयांचे भोव कुशल मनान काळजा भोवती करया मोसोर कोरयांचे भोव येतू बाबा येतू भयणी जेजू वांगडा बसया आमी ताणेर बसया ताच्या उतरार बुकीत ताणेर कुडी रावता येया बसया देवा जेवणाक काळजांत वेंगोन देवाक पेल्या कुशल मनान काळजा भोवती करया मोसोर कोरयांचे
Odmianče von godajče, eko tuče jamče odbo, babár páva jamči bosu.
खुशाल मना कालसा भोवती कोरया बसून कोरयांचे वर खुशाल मना कालसा भोवती कोरया बसून कोरयांचे वर मोगाल बापा आतांच आमी जेजूक आमच्या काळजान घेतला ताच्या मासान रोगतान आमच्या जिवीत फुलतें जाला आमच्या काळजान कुशलकाय हाडल्या देखून आमी तुका आर्गां दिता Arka tuka, somia. Arka tuka, donia. मोगाळ जेजू आयज परत आमी जेजूचो उजवाड घेतला आयज आमकां खूब खुशालकाय भोगता आमी सदांच तुका चिटकून रावतली जेजू आमचो बावार तुवें वाडयलोय देखून आमी तुका आर्गां दिता Arka tuka, somia. Arka tuka, donia. जेजू आमच्या आवय बापायक देव संदेशकार आमच्या यादनीकारा आमी इश्टा पासत तुका आमी आर्गां दिता ताणें आपलो मोलादी वेळ काडून ताका बावाल शेवूंक ओत्मीक वाटेर आमकां तयार करूंक जायतो तोकोस घेतला हो दीस आमच्या जिवितान फोलादी केला आनी ह्या सगळ्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता Arka tuka, somia. Arka tuka, donia. सगळे आवय बापायन उबी रावन म्हणचें आर्गां तुका सगळे आवय बापायन बरोबर भुरग्यांचे बरोबर Arka tuka, somia. Arka tuka, donia जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवे रावता आनी हांव ताचे सवें रावतां प्रार्थुया बापा सासणांक तुज्या देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां व्हरत्या सुखाची सुफोड खुणां जेजूची ओमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक आनी खेरीत भाशेन ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक तुवें भासायलोल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मातशें बसुया
भुरग्यांनो सगल्यांक तुमकां परबीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स. कॉंग्रॅच्युलेशन. हॅप्पी आहाय तुमी काय सॅड आहाय? हॅप्पी आहाय. व्हेरी गुड. सो जेजू आयज तुमच्या काळजांत आयला ह्या भोव पवित्र संस्कारा वरवीं कुमन्यावाच्या साक्रामेंतान. ताका सदांच दवरतलीं तुमी काळजान? हय. आनी ताका सदांच घेवपाक जाय. ह्या पासत दर एक मिसाची भेट, दर एक मिसाचे भेटेन तुमी जेन्ना आतां येतलीं आनी भाग घेतलीं तेन्ना तुमी कुमन्याव घेवपाक जाय. घेतलीं कुमन्याव? कुमन्याव घेवपाक बरी तयारी जावपाक जाय. जिवीत नितळ आसपाक जाय. पातोक समज केलें जाल्यार कुमसार जावपाक जाय आनी कुमसार जावन आमी कुमन्याव घेवपाक जाय. दर दिसाक सकाळीं मीस आसतलें आमचे इगर्जेन सकाळीं 7 वाजता. तुमकां हॉलिडे आहा जाल्यार आवय बापायक तुमच्या उठायात, मामी डॅडीक सांग चल या मिसाक या म्हण आनी मिसाक येयात. हॉलिडे आहा आतां. आनी दर आयताराकूय, आनी आयताराक तुमची दोतोन चालू आसतली. जुनाच्या म्हयन्यांतावन आमची दोतोन सुरू जातली तेन्ना तुमी पोस्ट कम्युनियन क्लासीन आसतलीं. सगळीं येतलीं दोतोनीक? होय. व्हेरी गुड. तर आमची शाबासकी तुमकां आनीक एक पावटी सगल्या भुरग्यांक. आनी तुमकां आमची परबीं. जेजू सदांच तुमच्या काळजान आसो. आनी आयज जेजूक घेवन तुमी एक डिसिजन करात, एक निचेव करात. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन जशें फादरान आयज आमकां सेर्मावान बरे भशेन सांगलां. जेन्ना कार्लो आकुटीस धाकटो भुरगो आसलो तुमचे भाशेन, ताणें कुमन्याव घेतलेलो आनी कुमन्याव घेवन ताणें खेरीत भाशेन आपलें जिवीत जेजूच्या हातान घातलेलें. ह्या वेळार ओगीच रावात सगलीं आनी तुमचें मागणें आनीक एक पावटी जेजूक करात. दोळे धांपात सगलीं भुरगीं. दोळे धांपून जेजूक सांगात कितें सांगपाक सोदतात तें आतां. तर ह्या तुमच्या मागण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. सगल्या आवय बापायक आमची परबीं. तुमच्या भुरग्यांक ह्या 22 जाणांक तुमी तयारी करूंक, जरूय आमचे लागीं वेळ थोडो आसलो, पॅन्डेमीक आजून पासून चालू आसा, दोतोन रेगुलर आमकां करूंक मेळूंक ना, तरी आसतना तुमची जबाबदारी तुमी बरे भाशेन घेतल्या देखून तुमकां आवय बापायक आमची शाबासकी. आनी तुमकांय आयज जेन्ना भुरग्यान तुमच्या कुमन्याव घेतला तो तुमच्या आख्या गोराब्याक जेजूक आयज नव्यान तुमच्या गोराब्यान भितर सरून दी. आनी हें करूंक तुमी मुखार सरल्यात, तुमी तयारी केल्या देखून तुमकां शाबासकी आनी आमची परबीं. कॉंग्रॅच्युलेशन तुमकांय सगल्यांक. तशेंच शाबासकी आमच्या संदेशकारांक. सगलीं संदेशकारां कडेन येवंक पावूंक ना कित्याक आमची रेगुलर दोतोन चालू ना. पूण ह्या संदेशकारांनी खेरीत भाशेन भार घेवन ह्या थोड्या दिसांनी आमच्या पातकुरा बरोबर सगलो भार घेवन ह्या भुरग्यांची बरे भाशेन तयारी केल्या. दर दिसाक तांकां शिकोवपाक, मिसाचे भेटेक तयार करपाक, मागणी शिकोवपाक, हेर सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू ज्यो आयच्या दिसाक लागू आसात त्यो बरे भाशेन तयारी करूंक ह्या आमच्या संदेशकारांनी आनी आमच्या पातकुरान भार घेतला देखून तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर आशिर्वाद मागता. तांकांय आमची परबीं. आमची पेरंट कॅटेकिस्ट कमिटी आसली. पर्ल, सिंथिया, राहुल आनी तशेंच आमची कॅटेकिस्ट जॉयसी, सिंथिया आनी रेनिटा तांणी हो भार बरे भाशेन आपलो घेतलो आनी जबाबदारी बरे भाशेन पाळली देखून आमचे दिनवास तांकां. आनी सगलीं आवय बापूय बराबर येवन कालच्याय दिसाक तुमी येवन थोड्यांनी निवळ केला हांगासर. मागीर हेर उरलेल्यो वस्तू आसात त्यो ज्यो डेकोरेशन करपाक जाय, फुलां घालपाक जाय, हेर मांडावळ तुमी बरे भाशेन केल्या देखून तुमकां देव बरें करूं. आनी आयची केक, स्नॅक्स आनी फुलां ज्या आवय बापायनी बराबर मेळून सगल्यांनी स्पॉन्सर केला तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां मीस जाल्या उपरांत, निमणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत मांडावळ कशी जातली ती एनावन्समेंट काबार जाल्या उपरांत आमकां फादर पिटर सांगतलो. गेल्ल्या आयताराक आमचे इगर्जेन 2 धर्मदान जालें. 16,980 रुपया. सतरा आयदोरची फुडल्या आयताराक 2 मिसां जातलीं. पयलें मीस 6:30 वाजता, दुसरें मीस 8 वाजता. सोनवारा दीस सांजेर 6 वाजता इगर्जेन इंग्लीश भाशेन मीस आनी सांताक्रूज कपेलान दाबोलीं सांजेर 6:30 वाजता मीस.
सांत आंतोनीचें त्रेजेन सुरू जाता. फेस्त जातलें 13वेर. आमचे फिरगोजीन 2 कॉपेलांनी ही परब जातली. फोंडवे कॉपेलान 5:30 वाजता त्रेजेनाची मांडावळ, मिसाची भेट आनी सेरमांव. तशेंच तामसोड्यार 6 वाजता तेर्स, मीस आनी सेरमांव जातलो. तुमच्या मदल्या कोणाकूय जरी तर तामसोड्यार जी त्रेजेन जातली तांची इंतेसांवां दिवंक जाय जाल्यार इगर्जेच्या ऑफिसान तुमी ती दिवं येता. जुनाच्या म्हयन्यांतावन चतराय दवरची. परतून आदले भाशेन आमची मिसां सुरू जातलीं. म्हणजे आयतारा दिसाक 3 मिसां. पयले मीस 6:30 वाजता, दुसरे मीस 8 वाजता आनी तिसरे मीस 9:30 वाजता. 9:30 वाजताचे मीस किरीत भाशेन आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यां पासत. आमचे वेदी सेवक आसात तांची जमाती आमी सुरू केल्ल्यो आसात. दर सोनवाराक सांजेर 5 वाजता आमच्या वेदी सेवकांची ऑल्टर सर्वजांची जमात जाता. तुमच्या भुरग्यांक तुमी वेदीची सेवकां जावपाक धाडची. भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक 12वेच्या भुरग्यांचो निकाळ आयला आनीक पेपराचेर आमी वाचता ते भाशेन आमच्या गोंयांक हे पावटीक बरी पर्सेंटेज मेळ्ळ्या. सगळे 12वेच्या भुरग्यांक जांकां बरो निकाळ मेळ्ळो तांकां आमची शाबासकी आनी आमची परबीं. थोडे जाण घडये नापास जाल्ले आसात. तांकांय तांणी केल्ल्या प्रयत्नाचेर देवान आशिर्वाद घालूंक, तांणी होप सोडिना जावंक आनी मुखार परतून आपले ही 12वी तांणी कंप्लीट करपाक तांचे पासत आमी मागता. हे बाबतीन आमच्या ह्या भुरग्यांक आतां 10वेचोय रिजल्ट येतलो. फुडलें तांणी आपले बरे भाशेन विचून काडपाक जाय ते सोयेक आसात. किरीत भाशेन फाल्यांच्या दिसाक 23वेर सेंट एंड्रूज हायर सेकंडरी हांगासर शेप युअर फ्युचर हो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा. सगळे 10वेच्या आनी 12वेच्या भुरग्यांक तुमच्या आवय बापाय बरोबर आमच्या कम्युनिटी ग्रुप्सांचेर आमी ही मॅसेज पाठयल्ली आसा. वास्को सेंट एंड्रूज हांगासर तें जातलें फाल्यांच्या दिसाक 5 वाजता ते 8 वाजता. फादर डॉक्टर रमिरो लुईस आनी ताची टीम सेंट झेवियर्स कॉलेजींतल्यान हो करियर गायडन्स दिवपाक येतात. करीत भाशेन ताचो तुमी सगळ्यांनी फायदो घेवचो आनी तातूंत भाग घेवन तुमचो निर्णय, तुमची फुडलीं डिसिजन बरे भाशेन घेवचें. 12वेची भुरगीं जीं पास जाल्लीं आसात तांकां एडमिशन्स आमचे कॉलेजींनी आसात. करीत भाशेन आमची सेंट जोसेफ वाज कॉलेज जंय हांव शिकयतां, सायन्स कॉलेज ती, आमची एडमिशन्स ओपन जाल्लीं आसात. एडमिशन्स ऑनलायन जातलीं थ्रू डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्या वेबसायटींतल्यान, DHE हांच्या वेबसायटींतल्यान. ही वेबसायट ओपन जातल्यो, पोर्टल ओपन जातलो जुनाचे 1 तारखेर म्हूण आमकां कळयल्लें आसा. त्या म्हणल्यार तुमचो चॉयस करपाक, विचून काडपाक जे सोयेक आसात ते घेवचे. जरी तर कोणाकूय आमची कॉलेजीची म्हायती जाय जाल्यार म्हाका मेळूं येता. आमचे किरीत दिनवास आयज आमच्या कोयराक बरे भाशेन तांणी तयारी करून आयज ही गायन मंडळ केल्या देखून आमी तांकां दिनवासता. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. सगळी लिटर्जी सेवा धर्माची तयारी करून बरे भाशेन वाचपां करूंक मुखार चल्लेल्यांकूय आमचे दिनवास. आमचो साकिस्तांव फ्रांसीस ही तयारी करूंक ताणें सगळो आदार दिला, त्या पासत ताकाय आमचे दिनवास. आमच्या वेदी सेवकांक, ऑल्टर सेवकांक दिनवास. आनी सगल्यांक तुमकां आनीक एक पावटी आमची शाबासकी आनी परबीं. आतां मिसा उपरांत कशे भाशेन आमचो ल्हानसो कार्यक्रम जातलो फादर पिटर आमकां सांगतलो. पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक परतून एकदां आमची शाबासकी. कॉंग्रेच्युलेशन्स टू ऑल ऑफ यू. दोगांयकूय पॅरंट्सांक आनी भुरग्यांक कॉंग्रेच्युलेशन्स. बरीं दिसतात तुमी आयज पळोवपाक. म्हणटच आतां ऑन बिहाफ ऑफ द पॅरीश प्रिस्ट अँड माय सेल्फ आय इनवायट ऑल माय 22 चिल्ड्रन टू कम इन द ऑफिस हॉल अँड कट द केक along with their parents. आयकलां,
म्हणटच वी वील हॅव अ स्मॉल सेलिब्रेशन. सगल्यांक तुमकां बरे भाशेन केक कातुया आनी मागीर तुमी तुमच्या घरा वयचे. म्हणटच पयलीं सगलीं तुमी आतां मीस जाल्या उपरांत थंयच बसतलीं आसा थंयच बसतलीं. देन वी वील टेक यू इन द हॉल अँड देर वी वील क्लिक द फोटो. तुमचे फोटो जे काडूंक आसात ते मागीर तुमी काडचे आफ्टर वी हॅव कट द केक एंड कम अलोंग. थँक्यू. सगळीं उबी रावया. भुरग्यांनो खेरीत निमणो आशिर्वाद, बिब्लिकल आशिर्वाद, आरोनाचो आशिर्वाद, ब्लेसिंग्स ऑफ एरन अशें आमी ताका म्हणटा, हो आशिर्वाद तुमकां दिता. तुमचे हात जोडून देवा लागीं मागात तुमकां ह्या वेळार कितें जाय तें. आवय बापायनो आनीक एक पावटी तुमच्या भुरग्यां पासत मागात, तुमच्या घोराब्यां पासत मागात. हो आशिर्वाद तुमच्या भुरग्यां बरोबर तुमच्या घोराब्यांकूय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. सर्वेस्पोर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं, तो तुमकां मोयपासान आनी काकलुतीन वागोवं. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे वयर देवं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटा गीत घेवया. R10 पेज नंबर 179. R10. Jesu bashe, ashe ave, ultana, Jesu bashe, ashe mona, ich boshi pratona, Jesu bashe, zawsze ave, disa disa, kina kina, kativo, mutaci, moja mona citartana, Jesu bashe, ashe ave, ultana, Jesu bashe, ashe mona, ich boshi pratona. Jesu bashe, ashe ave, ultana, Jesu bashe, ashe mona, ich boshi pratona. Kalis moje, devor goshe, moja mogal, deva gati, chitna doshi, sopna moji, sorgaglia soya gati. Jesu bashe, ashe ave, ultana, Jesu bashe, ashe mona, ich boshi pratona. Jesu bashe, ashe ave, ultana, Jesu bashe, ashe ave, ich boshi pratona. Moja moga, Jesu bashe, moja deva, samche ave, tuji kushi, moji kushi, tuji kushi kushi duwe. Jesu bashe, ashe ave, ultana, Jesu bashe, ashe mona,
F5.